जाल्यार भुरग्यापणान तो देवभिरांतीन आसलेलो, तोण्या पिरायेन तो स्वता नासलो, काजाराचे बाबतीन तो बरो आसलो. आतां चवथो विशो आनी कोश्टान तो बळिश्ट आसलो. सर्वेस्पराच्या इच्छे प्रमाणे काजारी जिवितान सगळें बरें जाता पळय ते हात दाखयात. सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणे काजारी जिवितान सगळें बरें जाता पळय ते हात दाखयात. वय वय अशें आसा. कोणें तुमकां सांगलां? आयकात इश्टानो, आदवान एवेक आपल्याची पोतीन कोण मानपाची कोणाची इच्छा जावन आसलोली? आदावा पासत सारकी एकदम बोरी आनीक सोबीत एवेक हाडून आदमांक मेळयता पळय तो सर्वेस्परच न्हय, सर्वेस्परानच केला न्हू. आदवांक एवे भाशेन इतले बरे बेस्ट मॅच आनी कोण आसा अशें हांव अशें म्हणटलें? आनीक आसचें ना. कित्याक अशें? आदांव सर्वेस्पराचो पूत. एवेक पसून सर्वेस्परान रचून आदावांक ताणें दिली. हें एकदम अद्भुत. सर्वेस्परान रचल्या पळय तें लग्न, आनी तें लगीन मागीर मुखार वचोन तें लग्नाचें कितें जालें तुमी सांगात. ह्या संवसारान कोणाच्यान अशें म्हणोंक जाता काय आदम आनी एव एकदम बरी घरकान्न घरकान्न आसली काय म्हणून? ना न्हू. ते दोगांयकूय सर्वेस्परान एक केला. सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणे तांकां दोगांकी करुनूय अशें आमचें म्हणोंक जाता. तें आत्मीक सारकें बरें म्हणून ना. कारण तुमी जाणाव, आदवांक कळनासतना एव वचोन सैतानाक आधीन जाता. जेन्ना बायल सैतानाचे आधीन जाता ते वयता आनी तें फळ खाता. तें फळ आतां बायलेन खाल्या उपरांत गोवा कोणें आतां येवन वय तेकावूय तें खावयता. आनी अशें जाता जेन्ना लोक पळय ते तारवट्यान आसतना पळय तेन्ना तुफान येता तेन्ना तें तारूं पत्तलें आनी तें मागीर सगळे लोक मोडटा तें आमी आयकता. ताजें मुखेल कारण कितें काय तुमी जाणाव? पळय तें तारवान पळय वयता आसतना पळय तारवाचें आनी त्या उदकाचो ताजो इतलो एक अंतर आसा. तें सारकें चतुरायेन तें उदक वता तितलेंच आसता. तें मातशें 5 इंच वो 6 इंच तें उदक आनी तितलें तें लागीं आसता. आनी त्या कोनशान कोनशाक बसता तो मनीस, तो मनीस तो कितें चिंता, हाय उदक उदक वयर चडलें आनी अशें म्हणून तो बागवलो. आनी बागवलो जाल्यार तुमी सांग कितें घडटलें? आनी देरेपेंतूस तें होडें पत्ततलें. एक मनीस तो बागवलो म्हणून आख्खें होडें पत्तता. एक एव ती बागवली आख्खो हो संवसारूच पत्तलो. तुमकां सजमणी मेवली काय? सर्वेस्परान आतां पळय केला पळय त्या पयल्या लग्नान एव मातशी बागवली म्हूण घोव पसून बुडलो आनी ताचें फळ आख्खे ह्या संवसारान मरण आतां आयलें. पूण तें लग्न सोर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां म्हणून, तें लग्न सोर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणें जालां म्हूण, त्या फामिलीचेर जे आतां कोश्ट येयला पळय ते आतां सोर्वेस्पर ते कोश्ट पयस काडचे खातीर मुखार सोदता. सोर्वेस्पराचे विरुद्ध जाता पळय ते लग्नान आमी कितें म्हणून जाता? आनी सोर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणें लग्न जाता पळय ताजे भितर अंतर कितें जाणा? तुमी सोर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणें लग्न जालां तुमी चिंतात, ते फामिलीन कसलेय तर कोश्ट येयले जाल्यार तुमी सोर्वेस्पराशी सारकी वयतली. म्हणटली सोमया तुजे इच्छे प्रमाणें हांव हें लग्न जाला, म्हजी बायल ह्या घरान कोश्ट दिता, म्हजो घोव जायते कोश्ट दिता, म्हज्या फामिलीन जायते कोश्ट आयल्या, तूं कितें करतलोय तें आमी नको, ह्या कोश्टाचो समाधान तूंच करतलोय, कित्याक तुवेंनूच हें लग्न घडोवन हाडलां त्या पासत. ह्या भाशेन सोर्वेस्पराक तूं सांगत जाल्यार सोर्वेस्पर थिंगासर जबाबदारी घेतलो, ताका घेवचेच पडटली, कित्याक तुजें लग्न सोर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां त्या पासत. 40 वर्सां आसतना आयझॅक आनी रिबेकाचें लग्न जालें. पूण विचित्र म्हणल्यार कितें जाणा तुमी, त्या फामिलीन आतां थिंगासर कोश्ट आयले, थिंगा एक त्रास जाले, सगळें सारकें आसलें पूण भुरगें नासलें. आमचे मदें कोण आसा काय? सगळें थिंगा सारकें आसा, सगळेंच सारकें आसा, पूण कसले कोश्ट, कसलो तरी त्रास, कसलो तरी दुयेंस, कसलो तरी थिंगा काम, कसलो तरी फायनान्शियल प्रॉब्लम, ना जाल्यार थिंगा वाज म्हणून असलें थिंगा अपमान जाता. आयझॅक ताज्या फामिलीन आतां कोटीन येयल्लें आसा आनी बायलेक आतां भुरगें दिवंक जावंक ना. आनी जायते फावटी अशें कितें जाता तुमी जाणाव, तलाक दितलो म्हणून जायते फावटी धमकी दितात. सासूपाय सासूमाय सुणेंक पळोवन ताका सारकें जिवीत अवघड कोत्ता, शी शी म्हणटात, कोणा कोणें काजार जालें वाजण्या कोणें अशें म्हणून ते बाबडे सुनेंक सारकी तुजें अपमान कोत्ता. आतां गोडेक दोग जाणां चेडवां जालीं आनी आतां तिसरे फावटी तें गोरबेस आसा जायत. आतां येवन थिंगासर अशें हुकूम घालता, आनी एक तो चेडूंक वयत जाल्यार तुका घरांतल्यान आमी भायर घालतलीं. कसलो काय वो लोक? धूव जावप वो पूत जावप ही सून आतां निर्णय घेता काय, घरकान्न निर्णय घेता काय? हो निर्णय घेवपी फकत स्वर्गार रावता पळय तो सोर्वेस्पर. हे भाशेचें दुयेंस फकत जी ओत्मीक न्हय म्हणटा तांकांच न्हय, पूण जी ओत्मीक म्हणटा पळय तांकांय हें दुयेंस आसा. जशें येवन रडटात थोडे भाव थोडे भयणी म्हजेशी येवन रडटात, पास्टरजी म्हाका दोग जाण चेडवां आसा, आतां हांव परतून गोरबेस जाल्लें आसा, म्हजो घोव, म्हजी सोसूमाय आनी सगळीं ती फामील एकाच वाटेन म्हजे लागीं ती झगडटा. पळय तुमकां पयलें सांगता, पुताकूच जल्म दिवचो आनी चेडो ना जाल्यार आनी चेडूं जायत जाल्यार पळय तुका मागीर कितें करतलीं, घरांतलीं भायर काडून उडयतलीं. आतां ते 9 म्हयने पसून तो त्रास काडून ते सोंसता. आतां तें आपल्याचें दूख थिंगासर आसा पळय, आतां हें आनी कितें नाका जालें, कसली परिक्षा, सारकीच भिरांतीन जायते सुनेंक थिंगा फडफडचें पडटा. हें सारकें न्हय घोवानो, सासूपाय आनी सासूमायनो, हें सारकें न्हय. आतां तुका जाता जाल्यार तुवें तुज्या पुताक हाडून म्हणूंक जाय, आरे गाडवा, तुज्या पुताक तूं थिंगासर गाडो म्हूण तूं कर म्हूण, तुजोच पूत ताका कितेंय म्हूण, ताका आपूण अशें म्हूण, आरे तुजी दोगां जाणां चेडवां जाल्या आनी परतून तिसरे तो चेडूं जायत गाडवा तुका घरांतल्यान भायर काडटलें, अशें तुका म्हणचो नाय न्हू? पुताक तूं कांयच म्हणचो नाय. आं ती सून दुसऱ्या घरान येयल्या त्या पासत ताका कितें म्हणून दी, तें थिंगाच पडलें आसतलें. हें मनशापण न्हय, मनशापण न्हय. फामिलीन कोश्ट येता तेन्ना एकामेकाचेर बोंगलाट करप, एकामेकाक दोशी करप हें सारकें ओत्मिकताय न्हय. बायल दूख सोंसता, घोव बायलाच्या जिवितान भुरगें नासतना, त्या फामिलीन भुरगें नासतना चड उतरां आयकुचें पडटा तें घोवाक न्हय जाल्यार कोण, बायलेकूच. घोव आपलो कामाक वयता, बायल ती घरानूच आसता, लोक येवन घरान येवन थिंगासर उलयत रावता, भुरगें ना त्या पासत जायते ओपारे मारून मारून उलयता, अपमान करून ताजे लागीं ते उलयतात आनी ते इफेन बायल सोंसता. त्या पासत भुरगें ना पळय तें खरेंपणी ते घोवाक सुबेज, बायलेक तें दूख आसता. आवय हें अशें म्हणोंक जाय ती आशा, बापूय म्हणटा पळय तें त्या आशेंतल्यान चड आसता. आवयच्या रुपान आवयचो मोग तो एकदम अद्भूत. त्या पासत ती वस्तुरी आवयपणाच्या बेसार येताना ती रावता, पूण ती ना जाल्यार ताका एक इफेन आसता. जाल्यार येता त्रास कोण पयस करतलो, कोण जबाबदारी घेतलो? कोण करता ते धमकी दितात ते ना, कोश्ट येयलो पळय तेन्ना आयजॅक बोळी जालो आनी ताचें मुखामोळ केलें. कशें काय? आतां आमी तें पळोवया. आवयसवर 25:20. आतां आयजॅक 40 वर्सांचो जाल्या उपरांत रिबेकाशी जो पदम ह्या सुवातेचे आरामकाराची पदवेलाची ती धूव आनी त्या आरामी लाबानाची भयण आसली ताजे लागीं तो लग्न जाता. कितल्या वर्सां तो आसलेलो? 40 वर्सांचो. बरें आसा. आयजॅकाची बायल वांचडी आसली त्या पासत थिंगासर ताणें सर्वेस्पराची विनंती केली. हो जावन आसा तो व्हडलो विशय. ताची बायल वांचडी आसली म्हूण ताका दोशी करूंक ना, ताचें अपमान करूंक ना. जालें काजार कोणा लागीं? तुज्या असल्या वांचड्या कडेन? शी! तिजेर श्राप दिवंक ना, तिजे लागीं तो झगडोंक ना, तिका धमकी दिवंक ना, तुका दायवस दितलो अशें म्हणोंक ना. पूण एक जबाबदारी घोवाच्या रुपान ताणें कितें केलें? म्हाजे बायलेक सांगोन तिका कितें फायदो? गोरबेज जावपाचें पळय तें फळ सर्वेस्परा कडल्यान. ताजे लागींच हांव विनंती करतलें. हें पळय तें फामिलीन जेन्ना कोश्ट येता पळय तेन्ना झगडोन मरों नाकात. घोवाचे वाटेन जायत ओ बायलेचे वाटेन ओ आनी कोणाचे वाटेन ते कोश्ट येत जायत. झगडीं झुजां करतात ते. तांचे भितर सर्वेस्पर ना पळय ते करतात. तांचे भितर ओत्मिकाय ना पळय ते करतात. समाधान दिता पळय तो सर्वेस्परा बरोबर सोरी ना म्हणून दर एक पाटी ते झगडत आसता. चालते भाशेन थिंगासर नेम ना म्हणून थिंगासर चड करून ती झगडीं जाता. पळय न्याय ती थिंगा सुवात आसता जाल्यार थिंगासर कितें करता जाणा तुमी? आं बरें आसा, तुका जें म्हणूंक जाय तें म्हूण, हांव कितें म्हणूंक सोदता पळय तें आयक. पळय न्याय जाता पळय त्या सुवातेर आमी वयतले. तो न्यायस्थान कोण सारको कोण वायट दाखयता त्या पासत त्या न्यायाचे आमी आसरो घेतलो. कितें कारण? थिंगा ज्ञान आसा त्या पासत. आमकां सगल्यांक एक न्यायाची सुवात आसा. ती कितें जावन आसा? सर्वेस्पराचें हाजीरपण. सर्वेस्पोर आमचें सांगाता. सर्वेस्पोरा बरोबर सोरीगो दवरता पळय ते झगडचे ना. मर्यादीन चलतात पळय ते लोक थिंगासर झगडचे ना. केन्ना केन्ना भावा भावा मदें पसून झगडटात. तेन्ना ते म्हणटात आमचे मदें आमी कित्याक झगडया? ते गिरेस्तकाया पासत न्याय जावच्याक. तुका कितलें मेवचें, म्हाका कितलें जावचें, एकामेकाशी झगडोन कसलो फायदो? ह्या पासत ते कोर्तीन वयता. आं आतां कोर्तीन गेल्यार ते सारकें थिंगा जावचें ना. आतां वडिलांक ते आपयता आनी वडिलांक थिंगासर आपोवन म्हणटा आमचे मदें थिंगासर एकवट ना, तुमी आतां हिंगासर न्याय करा. ह्या गिरेस्तकाया विशीं थिंगासर कितें सारकें तुमी सांगात. कित्याक तांचे एकामेकाशी एकवट ना म्हणून तूं वडिलांक आपयताय, घराची वडिलांक आपयताय आनी तूं थिंगा हे त्रासाचें थिंगा समाधान कर म्हणटाय. आयज म्हणजे उतरां आयकता ती भावा भयणानो, तुमी घरान झगडटात मोत्तात काय? वयली मोबाव मारता काय? तुमचे भितर मर्याद म्हणटा ती ना, तुमचे भितर आत्मिकताय ना, तुजे बरोबर सर्वेस्पराची ती एकवट कांयच म्हणटा पळय ती ना. आसली जाल्यार तुमी अशी झगडची ना. आतां कोश्ट आयला, आयज एक थिंगा झगडना, पूण आतां थिंगा कितें करता? मागणें केलें. घरान कोश्ट आसा काय? तुमच्या फामिलीन कोश्ट आसा काय? तुमच्या कामाच्या सुवातेर आनी तुमच्या बिजनसान त्रास आसा काय? भासाभेस करिनाकात. जाल्यार कितें करूंक जाय? मागणें करचें. मागणें करचें. कित्याक ती लग्नाची मांडवल कोणें तयार केला? सर्वेस्परानूच न्हू. फामिलीची थिंगासर कोणें घडोवन हाडला? सर्वेस्परानूच न्हू. जरी तर कसले कोश्ट येयले जाल्यार सारकें करपाक तें कोण करतलो? सर्वेस्पर तो करतलो. त्या दिसा एक बिजनसमॅन एका शारांत तो वेता, एअरपोर्टार वचोंक ताका कार जाय. भाड्याची कार तो घेता आनी ती कार आतां नेटान थिंगासर वयता. एअरपोर्ट वयताना ती कार मदेंच थांबता. ड्रायव्हरान म्हटलें 2 मिनीट मातशें राव, हांव तें सारकें करता. बोनेट उक्तें केलें, रिपेर करूंक कोशिश करता. 15 मिनीट जाल्यार जायना. तो मनीस भायर येता आनी ड्रायव्हराक म्हणटा तूं वचून आतां बस. ताणें ते प्लायर घेतले आनी थिंगा भितर गेलो आनी ते 30 सेकंडां भितर ताणें ती गाडी सारकी केली. ड्रायव्हराक कांय सजमिकाय मेवंक ना. तो बसलो आनी आतां एअरपोर्टार वयता आनी एअरपोर्टार वयता आसतना तांकां पावयलो आनी तो बाय भायर सोदतना थिंगा ताका विचारलें कितें आसा? 5 वर्सां 6 वर्सां जालीं आतां हे गाडयेचो मालीक हांवूच. हे गाडयेन कसलें प्रॉब्लम आसता जाल्यार सारकें करता, पूण हांवें कितली कोशिश केली सारकी जावंक ना, पूण तें तुवें 30 सेकंडां सारकी केली. खरें म्हणल्यार तूं कोण काय सर? ताणें विचार केलो. ताणें ताका विचारलें तुजी कार खंयचे कंपनीची ती? फोर्ड कंपनीची सर. हांसोन ताणें म्हणलें हांवच तो मिस्टर फोर्ड, म्हजेंच नांव मिस्टर फोर्ड, हांवेंच ही रचून हाडला ही गाडी. हेनरी फोर्ड ताणेंच ही गाडी घडोवन हाडल्या. तातूंत कसलें प्रॉब्लम येयत जाल्यार कोण सारकें करतलो? जे कोणें घडोवन हाडला पळय ताच्यान करूंक जाता. लग्न कोणें तयार केलें? लग्नाची मांडवल म्हणटा ती कोणें तयार केली? जिवीत सर्वेस्परान. खंयच्याय फामिलीन तो त्रास येयत जाल्यार कोणें तें सारकें करूंक येता, कोणें तें सारकें करूंक जाता, सर्वेस्परानूच तें सारकें करूंक येता. इजॅक ओत्मीक आसलो म्हणून बायलेक कोणें झगडोंक ना, बायलेक ताणें त्रास करूंक ना, घरांतले भायर काडटले अशें म्हणूंक ना. जाल्यार ताणें कितें केलें? मागणें केलें. आनी ताचें फळ कितें? पवित्र पुस्तकान बरयलां, हांवें 25:21, आयजकाची बायल वांसडी आसली म्हणून, आनी त्या पासत ताणें सर्वेस्परा कडेन विनंती केली आनी विनंतीन ताजी मागणी आयकली आनी सर्वेस्परान ताजी विनंती आयकली. सर्वेस्परान ताजी झगडीं पयलीं अशें तिका बरोवंक ना. आमच्या घरान पळयल्यार तशें दिश्टी पडटलें. सर्वेस्परान तांचो बोबाळ जाता तें पळोवन अशें छी छी अशें म्हणूंक ना. सर्वेस्परान तांची मागणी आयकली. ह्या पासत ताची बायल रिबेका ती गोरबेस्त जाली. मागणें जबाब हाडटा. मागण्यानूच फामिलीचे सगळे प्रॉब्लम ते भिरांकूल आसा पळय ते शांत कोत्ता मागण्या वरवीं. हकमानांक पयस कोत्ता आनी दुखा पासून पुसून उडयता. इजाक कोश्ट येता तेन्ना बळिश्ट जाता आनी ताचो मुखामळ कोत्ता. हें एकदम अद्भूत. 4 विशय तुमकां हांवें सांगलां. भुरग्यापणांत तो देवभिरांतीन चल्लो, तरणाटेपणांत तो स्वतान चल्लो, वय लग्ना बाबतीन तो पवित्र आसलो आनी प्रॉब्लमान तो बळिश्ट आसलो. इतलो बरो पळय तो इजाक. आतां भुरगें जल्म जातोच तो आपले आत्मिकतायेन तो वाट चुकलो. इतलो तो बरो आयजॅक आज्या उपरांत भुरग्याचो जल्म जातोच तो आपल्या आत्मिकायेची वाट चुकता. इतली वाट चुकता पळय ते सर्वेस्पराची ते सगळे भासावणे तेजे पासून तो तो विसरता. ती भासावणी ताजे विरुद्ध तो जिवंक लागलो. तें उतर आसलें तें ताजे विरुद्ध तो जियेलो आनी खरेंपण आसता तें ताजे विरुद्ध तो जियेलो. आनी शेवटाक आत्मीक जिविता पासून एक तो चुनवती जालो. कित्याक बदल्लो? पवित्र सर्वेस्परा बापा, तूं सारको सुटावे भाशेन आमच्याशी उलयला. तरणे पिरायेर कशें स्वतान आमी जिवंक जाय, लग्नान आनी फामिलीन कशें पवित्रपणान आमी जिवंक जाय, कोश्ट येता पळयतना बळिश्ट जावन कशें आमी ताचें मुखामळ करचें तुवें आमकां दाखयलां. आयज म्हाका सगल्यांक तुज्या हातान आमी भेटयता बापा. आमी कोण आनी आमच्या काळजाची कितें परिस्थिती तूं सगळें जाणाय पळय तो सर्वेस्पर. तुज्याच विरुद्ध तुज्या विरुद्ध आमी कसली तरी कोण्य कोत्ता जाल्यार तूं आमकां बक्षण दी बापा. आमकां बक्षी सोमया. माथ्याक तर पांयच्या पोंताक पासून आमकां सगल्यांक तुज्या रोगतान तूं आमकां निवळ कर बापा. तुजी राजवड वाडोवपाचें ते वावरांत जे मेरेन आमी जिवीं आसा तुजी बरी गवाय जावपाचें आमकां भाग्य दी. तुजे इच्छे प्रमाणे आमी जियोवपाचें आमकां बेसांव दी म्हूण जेजूच्या नांवान आमी मागता बापा. आमेन. प्रभु के नाम से आप सबको शलोम। मेरा नाम जॉन पॉल है। हम छोटा सा काम करते हैं। हमें यीशु के बारे में पता नहीं था। मैं मूर्खता से व्यवहार करता था, सबसे झगड़ता था, मसीहों से मैं नफरत करता था। सुसमाचार कहने अगर कोई सेवक हमारे गांव आते हैं तो मैं उन्हें धमकाता था। इस तरह से मैं अपना जीवन बिताता था। एक विषय पर मैं बहुत दुखी होता था। शादी के 19 साल के बाद भी हमें बच्चे नहीं थे। हमारे घर के लोग, हमारे रिश्तेदार हमें बच्चे नहीं है कहकर अपमानित करते थे। उस दुख से मेरी पत्नी को मैं बहुत मारता था। हम बहुत से हॉस्पिटल्स गए। डॉक्टरों ने स्कैनिंग निकाला और इस तरह से कहा, मेरा गर्भाशय बहुत छोटा है और मुझे बच्चे नहीं होंगे, ऐसे डॉक्टर्स कहते थे। इसके लिए मैंने 2 लाख रुपये खर्च किए, फिर भी डॉक्टरों के द्वारा कुछ नहीं हुआ। हमें बच्चे नहीं हुए। जब मेरी पत्नी को बच्चे नहीं हो रहे थे, मैं उसे छोड़ देने के लिए सोच रहा था, दूसरी शादी करने सोच रहा था। ऐसे कुछ दिनों के बाद हमारे घर के पास रहने वाले लोग हमें कलवरी टेम्पल जाने कहे। प्रभु महान है, आपके जीवन में वो आश्चर्य कार्य करेंगे कहे। इस तरह से उन्होंने कहा। हम बहुत से जगह गए, लेकिन हमारी समस्या दूर नहीं हुई। हम एक बार यीशु मसीह के पास जाना चाहते थे और हम पहली बार कलवरी टेम्पल गए। जब हम कलवरी टेम्पल गए, सतीश कुमार जी से प्रभु हमसे बात किए। मनशाक रचून हाडला पळय तो सर्वेस्पर मनशाची पातकां बक्षोवचे खातीर स्वर्ग सोडून ताणें संवसारान जल्म घेतलो. त्या मनशाची राखण करपाक ताणें आपल्याच्या प्राणाचो त्याग केलो आनी असल्या अद्भुत सर्वेस्पराची सेवा करच्या खातीर हकमान म्हणूंक जाता. असल्या बऱ्या सर्वेस्पराची ताजी सेवा करपाक मंदिरान येत जाल्यार लॉस दिसता तुका? असल्या बऱ्या सर्वेस्पराची गवाय जावन जियोवच्या खातीर हांव जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता. कोण तो? सगळेंच रोसला, सगळेंच ताणें रोसलेलें आसा. रोसणेचो तो मोग करता आनी रोसण्याचो तो नाश जाता त्या पासत ह्या संवसारांत तो आयलो. दोळ्यांनी तो पळयता, तोंड आसा म्हणून तो उलयता, कान आसा म्हणून तो आयकता आनी काळजांतल्यान तो काकलूत करता. मरण पर्यंत तो पुनर्जीवन जालो आनी आयज पसून तो जिवो आसा. असल्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरप म्हणल्यार लजेची खबर काय? असल्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान येवपाक तुका लॉस दिसता काय? मातशें चिंतून पळय. प्रभु ही सच्चे परमेश्वर है कहकर मुझ जैसे पापी के लिए क्रूस पर लहू बहाए ये मैंने जान लिया। प्रभु मैं एक पापी हूँ ऐसे मैंने पश्चाताप किया और प्रभु से मैं प्रार्थना किया। उस दिन प्रभु को मेरा उद्धारकर्ता स्वीकार किया। मैं प्रभु को मान लिया, लेकिन बच्चे नहीं है ये बात मुझे बहुत दुख देती थी। मुझे बच्चे नहीं हो रहे हैं कहकर मेरा पति जब मुझे सताता था तब मैं दुख से उपवास रहकर रोते हुए प्रभु से प्रार्थना करती थी। हमारे गांव के पास महबूब नगर में कलवरी महोत्सव हो रहे थे, तब मैं और मेरी पत्नी दोनों हम वहाँ गए। हमें बच्चे नहीं है, हमें संतान दीजिए ऐसे हमने प्रभु से प्रार्थना की। हम मेहनत से काम करते हुए पैसे इकट्ठा करते थे और कलवरी आवाज़ की हमने सहायता किया। कलवरी टेम्पल से हमें कॉल करते हैं और हमारे लिए प्रार्थना करते हैं। हमने बच्चों के लिए प्रार्थना करने कहा। कलवरी टेम्पल के भाइयों ने जब हमारे लिए प्रार्थना किए तब हमें बहुत हिम्मत मिला। एक दिन मेरी पत्नी को बहुत पेट दर्द दे रहा था, तब मैं उसे हॉस्पिटल ले गया। तब डॉक्टर ने चेकअप किया और मेरी पत्नी गर्भवती है, चौथा महीना है, इस तरह से कहा। तब मैं बहुत खुश हुआ। 19 सालों से हमें बच्चे नहीं थे, लेकिन प्रभु ने हमें आशीष दिए, बेटी दिए। जो लोग हमें अपमानित कर रहे थे, आपका प्रभु महान है, अब वो इस तरह से कह रहे हैं। मैं छोटा सा काम करता था, लेकिन प्रभु मुझे आशीष दिए, ऑटो खरीदने में सहायता किए। अब मैं ऑटो चलाते हुए बहुत खुशी से जीवन बिता रहा हूँ। मैं बहुत से लोगों को कलवरी टेम्पल लाना चाहता हूँ और वचन को सुनाना चाहता हूँ। और ऐसे अब तक मैंने 30 लोगों को मैं कलवरी टेम्पल ले गया। तब प्रभु हमें और आशीष दिए और 4 लाख का घर निर्माण करने में प्रभु ने हमारी सहायता की। कलवरी टेम्पल में वचन सुनकर मेरा पति पूरी तरह से बदल गए। अब वो मेरी अच्छी तरह से देखभाल कर रहे हैं। वचन सुनकर हमारा जीवन ठीक हुआ। प्रभु के दास सतीश कुमार जी को हमारा धन्यवाद। यीशु को सारी महिमा मिले। कलवरीचो थाळो कुरुटांनी लोक आयज पळयता, फकत कोंकणीनूच न्हय, तमिलान, तमिळनाडून, कन्नडान, कर्नाटकान, मलयालमान, केरलांत, उरियांत, ओरिसांत, मराठीन, महाराष्ट्रान, बेंगॉलीन, वेस्ट बेंगॉलान, पंजाबीन, पंजाबांत, भोजपुरीन, बिहारांत, तेलुगून सावथ इंडियेक, उर्दून, जम्मू एंड काश्मीर, अफगाणिस्तान, पाकिस्तान, गल्फाच्या देसान, नेपालीन, आसामीन, हिंदी ह्या भाशेन भारत देसाच्या मुखेल भाशांनी जेजू क्रिस्ताचो हो सूप संदेश दरेक भाशेन पावयता पळय ती ही पयली सभा इंडियेचे ह्या इतिहासान आमची कॅलवरी टेम्पल. कित्याक आमी ही बरी खबर सगळ्यांक थिंगा वांट्टा? कित्याक इतले सगळे भाशेंत ही बरी खबर सांगच्याक आमी कोशिश करता? आतां तुमी मातशें आयकात. रोमकाराची चीट अवेस्पोर 10 वोड 13. कित्याक जो कोण सर्वेस्पराचें नांव घेतलो तो ताचें थारोवण जातलें. कोणाचें थारोवण जातलें? जो सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें करतलो ताचें थारोवण जातलें. जरी कोणाची थारोवण जावंक जाय जाल्यार ताणें केलां पळय तें पातकाचें ताका बक्षणें जाय जाल्यार ताणें सर्वेस्परा कडेन मागणें करचें. जरी तो सर्वेस्परा कडेन मागणें करूंक जाय जाल्यार सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवंक जाय आनी विश्वास करूंक जाल्यार सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकूंक जाय. सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकूंक जाय जाल्यार कोणें ना कोणें ताका सांगोंक जाय आनी कोणें तरी थिंगा तें सांगोंक जाय जाल्यार त्या सांगपी मनशाक कोणें तरी ताका पाठोवंक जावो. कलवरी थाळो ह्या प्रोग्रामाक आदार करता पळय तुमी कितें करता जाणाव? हो खालतो सेवक देवाचो पळय थिंगा प्रचार करता पळय तो ताज्या फाटल्यान रावन ताजो आदार करतात. म्हजे हे संदेश ते 17 भाशेंत आसा. भारताच्या कोनशे कोनशात पावस, फकत भारतानूच न्हय, ह्या वाटेन बांगलादेशान, सोकला श्रीलंका पर्यंत, उंच नेपाळ पर्यंत आनी हे वाटेन रावता पळय ते अफगाणिस्तान, पाकिस्तान आनी गल्फ कंट्रीन कलवरी ताळ्याचो प्रोग्राम पावता. ती उलयतात पळय आनी सजमतात ते तेच भाशेन फकत आमच्याच देसान न्हय, आमच्या सरभोंवतणी आसा पळय त्या सगल्या देसान हो सुसमाचार पावता. येता त्या दिसांनी एशियेच्या दर एक प्रांतान ही बरी खबर पावयता पळय त्या रुपांत आमची ही सभा सर्वेस्पोरान ताचेर बेसावन घालचें ह्या भाशेन मागणें करचें. जें सत आमी जाणाव आमी तें दुसऱ्यांक दाखयना जाल्यार हें कितलें वायट. तुमी एक निर्णय घेयात. जरी तर म्हजी थारोवण जाला जाल्यार कोणें तरी म्हाका जेजू क्रिस्ताचे विशीं सांगला नाश जाता पळय तांकां थारोवण मेळोंक जाय जाल्यार ही बरी खबर तिंगा प्रचार करच्याक ह्या सेवकाक सर्वेस्पोरान दिला. उतर सारकें सुटावें करून तें उतर सगल्यांक सजमोंक दर एकल्याक ताजी सजमणी मेळचे खातीर हें उतर वांट्टा पळय तसलो सेवक सर्वेस्परान आमकां दिला. ह्या सेवकाची आदार करून हो संदेश आमचो लाखांनी लोकां लागीं तुमी पावोवचो. जायते लोकांचें जिवीत सुदरतलें. हो भावार्थ कितले लोकां मदें आसा तुमी मातशें हात दाखयात. भावार्थ दवरतात पळय तुमी भाव आनी भयणां कोन्यांनी करात. ही बरी खबर दुसऱ्यांक पावयात. सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें करता पळय ताजें थारोवण जातलें. मागणें करूंक जाय जाल्यार भावार्थ धरूंक जाय. भावार्थ धरूंक जाय जाल्यार आयकोंक जाय आनी आयकोंक जाय जाल्यार कोणें तरी तें सांगोंक जाय. आतां हांव सांगता पळय तसलो सेवक म्हाज्या फाटल्यान रावन तुमी कितें करूंक जाय. ह्या सेवकाच्या ताळ्याक जाता तितले भाशेन तें ट्रान्सलेट करून ताचे लागीं पावोवचें. म्हज्यान जें करूंक जाता पळय तें तुमचे लागीं घडचें ना आनी जें तुमी करतात तें म्हज्या लागीं घडचें ना. हांव आनी तूं एक जाय जाल्यार हो संवसाराक आमी बरी खबर आमी पावोवंक जाता. ह्या पासत एक निर्णय घेयात. सर्वेस्परान तुमकां पळय हो वेळ दिला. म्हयन्यान एक पावटी वा 2 म्हयन्यान एक पावटी वा 3 म्हयन्यान एक पावटी हो सर्वेस्परान तुज्या जिवितान केला पळय तितल्या बरेपणा पासत तुमकां बेसांव फावो जाल्यान दिनवासनी काळजान सर्वेस्पराच्या वावरान आदार करात. आमी सगळीं मेळोन क्रिस्ताची ही बरी खबर आख्खे संवसारान पावोवपाची आमी कोशिश करुया. ही आमची जबाबदारी, ही आमी विसरचें न्हय. Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.